इश्टांनो, आतां आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया। ही एक काणी आदल्या काळाची। आदल्या काळार एकटो राजा आसलो आनी ताणें एक गांवांत एक बरें मंदीर बांदलें। आतां त्या मंदिराची उक्तावण करूंक आसली। ताणें सगळ्या लोकांक खबर धाडून दिली, आज फाल्यां मंदिराची उक्तावण आसा, सकाळीं ती जातली। आदल्या दिसा सांजेर तुमी सगळ्यांनी दूद हाडचें आनी थंय मंदिरा लागीं एक तांब्याचें भांड दवरलां, तातूंत तुमी हाडलें दूद घालात। दुसऱ्या दिसा सकाळीं त्या दुदान मंदिराचो अभिशेक जातलो। एकल्यान चिंतलें, आतां सगळीं दूद हाडटात, हांवें एकट्यान दूद हाडूंक जाय अशें कित्याक? हांव व्हरून इल्लें उदक घालतां, कोणाक कांय कळचें ना कित्याक रातचो वेळ। तो एका तांब्यांत उदक घेवन गेलो आनी हळू त्या भाणांत ताणें तें उदक वतलें। आनी एकलो चिंतूंक लागलो, सगळीं दूद हाडटात, हांव कित्याक चड दूद व्हरूं? कशें दुसरीं हाडटात न्ही। ताणें थोडें दूद हाडलें आनी ताणें तें थोडें दूद त्या भाणांत घालें। आनी एकट्यान म्हणलें, सगळीं दूद हाडटलीं, हांवें कित्याक बरें दूद व्हरूंक जाय, चड इल्लेशें बरें उदक मिसळ केल्लें दूद व्हरतां। आनी ताणें दुदा परस उदकच चड तांब्यांत घालें आनी तें व्हरून भाणांत घालें। आनी अशें एक एकल्यांनी आपआपल्या चिंतपा प्रमाणें तातूंत कितें तरी हाडून घालें। जेन्ना मंदिराच्या उक्तावणाचो वेळ जालो, आतां पुजा जावंक जाय, थंय कितें पळयतात, त्या भाणांत दुदा परस उदकच चड आसा आनी भाण सारकें भरूंक ना। कित्याक दर एकट्यान चिंतलें, दुसरो हाडटलो, हांव कित्याक हाडूं? म्हणून तांणी एकच थोडें दूद हाडलें, वा थोड्यांनी पातळ दूद हाडलें आनी थोड्यांनी उदकच हाडलें। आमी जिवितांत अशें करता, कोण तरी कितें करतले म्हणून आमी करिना। एक 10 जाणांची एक सुवात आसता, ती म्हाका कित्याक पडला, आमचें न्हय तें 10 जाणांचें, ते पळयतले, ते करतले म्हूण आमी कितें करता पळया, ते सुवातेची आमी राखण करिना। कचरो व्हेलो थंय घालो, बाबा खंय कचरो घालूंक जाय थंय आमी घालता वय ना, ती 10 जाणांची सुवात, पब्लीक प्रॉपर्टी। अरे पब्लीक प्रॉपर्टी म्हणजे कोणाची? आमचीच न्हय ती, आमचीच ती। तशें आमी आमच्या भाटाची आमी काळजी घेता, तशें आमी घेवंक जाय। आमच्या घरा मुखार तरी इल्ली सुवात आसा, बाबा ताची नितळसाण आमी राखूंक नाका? कॅनडांत खंय तुवें तुजी घरा मुखली सुवात म्हणजे तुजी बाग सगळी नितळ दवरूंक जाय, आनी तुजे बागे भायर जी पब्लीक प्रॉपर्टी आसा थंय तुवें नितळ करूंक आसा, खंय सगळें नितळ दवरूंक जाय, नाजाल्यार तुका दंड पडटा। थंय जर बर्फ पडलो तो तुवें काडूंक जाय, तुका जायना, तूं पयशे दिवन कोणा कडल्यान काडून घे, पूण ती तुजी जबाबदारी। आमच्या देशांत तशें कांय आसा वय? कांय ना। आमी कितें करता, म्हजो कचरो काडून आमी दुसऱ्या कडेन घालता, आनी कडेन घाल, बाबा आतां कचरो घालूंक जाय, पूण खंय घालूंक जाय? आमी तो बरो करून म्युनिसिपालिटी दिवं येता आनी कचरो घालचे एकीच सुवातेर घालूं येता ना, मेळटा थंय आमी उडयलो, कित्याक आमकां तें आमचेंशें दिसना। जशें ते काणयेन त्या लोकांक तें मंदीर आपणाचें कशें दिसलें ना, तांकां दिसलें तें राजाचें, राजान बांदलां आनी ते आसात न्ही दुसरे दूद हाडपाक, हांव कित्याक हाडूं, हांव कित्याक करूं? शेवटी कितें जालें, थंय अभिशेक करतना बरें दूद ना। तर आमच्या जिवितांत आमी दुसरीं करतलीं म्हणून रावचें न्हय,
जें कितें आमी करूंक जाय तें उमेदीन करुया, प्रामाणीकपणान करुया, एका बऱ्या मनान करुया आनी ही आमची देणगी ह्या वावरा खातीर. असल्या उद्देशान जेन्ना आमी पळय करता तेन्ना खंयच्याय एका बऱ्या कामा खातीर आमचो आमी हातभार लायता. तर आमी सदांच एका बऱ्या वावराक, एका बऱ्या कामाक हातभार लावपी, प्रामाणीकपणान हातभार लावपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.